भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनान 22 115 वळ 15 थाव 16. Psalm chapter 115 verse 15 to 16. दीस आमचो जण एकल्यांचो एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो आनी कृपेचो देवान घडलेलो हो दीस जावन आसा आनी तसो देव आज आम्हा सर्वांक आमकां राखून सांबाळ व्हरतलो. आमच्या मुखामळाची खंत आज नापयस करूं दी. आमचेर आसले समस्ये आमकां सण नसून दी. आमच्यो सगळ्यो अडकळ्यो आमकां सण नसून दी. जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज आयज दीस आमी आराम करता आसतना त्या जेजूची दैवीक सकत अनुभव करचो दीस आज. ताच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ताची काकूत ताची कृपा ताची सकत ताची पदवी जण एकल्यांचेर आमचेर आज वाडोवन दी. मगाचे न्हू आज देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आज आमी आराम करया. कित्याक देवाचे उतर फाटल्या 2-3 दीस कंटिन्यू सांगून आसा. काल सकाळच्या आपोर बायची टेस्टमनी आमी आयकल्या. हर एक सगळे देवाच्या उतराच्या वैरस टेस्टमनी आमी आयकत आहो. कित्याक म्हणल्यार आमी दिसान दीस देवाच्या उतरांत बळवून जावंक जाय. देवाच्या सक्तेर आमी होंदवून रावूंक जाय. देवाच्या कृपेत आमी एक जावन रावूंक जाय. जसे अब्राहम देवात एक जावन आसला वेळा देव अब्राहमा लागीं उलयता. देव अब्राहमा लागीं उलयता. तशें सामुएलाक 3 पटी देव म्हणटा सामुएल सामुएल. आज म्हज्या मगचे न्हू देवाचो ताळो आयकूंक ह्या शुक्राच्या दिसा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत आमी उक्तें करूंक जाय. एकडे उतार अशें म्हणटा की Psalm 115 verse 15 to 16 अशें म्हणटा सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. म्हणया आमी सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. परत म्हणया सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. परत म्हणया सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर
तुमचेर आशीर्वाद घालूं. येवगडे तुझे आमचे दोळे धांपिया सकाळीच्या वेळा जेजू क्रिस्तुच्या नांवान आज मागया. सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुझ्या घोवाचेर, तुझ्या बायलेचेर, तुझ्या भुरग्यांचेर, तुझ्या बाबांचेर, तुझ्या भयणीचेर, तुझे विरुद्ध असल्यांचेर आज कोर्टाची केस सांफरो. त्या कोर्ट केस आज फायट करता लॉयराचेर. तशेंच मात्र न्हय की आज आमच्या कोणे ऑपोजिट पार्टीन कोर्ट केस घाला तांचेर मात्र न्हय की आज खंयच्या सुवातेर तूं काम करूंक वय त्या सुवातेर तुज्या बिजनेसाचेर, तुज्या बिजनेस पार्टनर कोण आसा ताचेर, तुज्या बॉसाचेर, तुवें काम करूंक वयच्या त्या सुवातेचेर. आनी तशेंच आज मेडिकल ऑपरेशन आज जावं ऑपरेशन डॉक्टराचेर आज मेडिकल करूंक वयते सगळ्या तुज्या त्या दिसाचेर देव आशीर्वाद करूं. 5 पटी म्हणया उतार अशें म्हणटा सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. म्हणया आमी सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. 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 अपूर्वायचे उतार आम्ही सकाळी चढो उच्चारला. उतार म्हणजे सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर तुझ्या घोवाचेर, तुझ्या बायलेचेर, तुझ्या भुरग्यांचेर, कोर्टाक कोणी तुवें केस केला ताचेर, कोण तुका विरुद्ध आयला तांचेर मात्र न्हय की आज तूं कोणी पयशान फसयला ताचे सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर देव आज जण एकल्याचेर आशीर्वादीत करू. आशीर्वादीत करू. कोणाक म्हणटा देव अब्रामाक म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वर्ल्ड 2 म्हणटा जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हज्या मगाचे न्हू एवरी डे आशीर्वादा देवा थावन देवन येता. हर एक दीस आशीर्वादा देवा थावनच येवची. त्या हर एक दिसा आशीर्वादा खातीर मागाचे. आशीर्वादा खातीर मागाचे जाल्यार आमचे काळीज निताळ आसाचे. आशीर्वादा अनुभव करचे, आशीर्वाद जोड घेवचे जाल्यार पयले तुझे काळीज संवसारांत थावन मेकळे कर. तुझे काळीज जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज दवर नाका. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 तुझे दिर्वे आज संसार जावंक नसो. तुझे दिर्वे तुजो राग जावंक नसो. तुझे दिर्वे तुजो द्वेष जावंक नसो. तुझे दिर्वे पाताक जावंक नसो. तुझे दिर्वे अति आशा जावंक नसो. तुझे दिर्वे म्हज्या मोगाचे न्हू तुजो सोमी सडवंदा. आज आमच्या भुरग्यांक जाय आशीर्वादा, आमच्या भुरग्यांक जाय बेसांवां, आमच्या भुरग्यांक जाय देवाची सासाय आनी मजत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आयकत आसतना देवाचे बळवंत जाता आसतना हांगा म्हणटा साम 115 वर्स 15 म्हणटा की सर्ग आनी संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. तुमचेर आशीर्वाद घालूं. तुमचेर आशीर्वाद घालूं. तुझ्या भुंयभाटाचेर आशीर्वाद घालूं. तुझ्या काम धंद्याचेर आशीर्वाद घालूं. आज विजाचे प्रोसिजर करूंक त्या सुवातेर आशीर्वाद घालूं. कोण विजाचे प्रोसिजर करता एजंटाचेर आशीर्वाद घालूं. या अंबेस या मिनिस्ट्रीचेर आशीर्वाद घालूं. सर वस्तूचे सर्वेस्पर देव आशीर्वाद घालूं. देवसर हात लावंक जायना. कमांड करूंक जाय एवरीडे. पावर आनी अथॉरिटी देवान तुमकां दिला. पावर आनी अथॉरिटी म्हज्या मगाचे न्हू आमी देवाची भुरगीं. नांव आमचे ते सुम्याच्या हाताच्या तळटाचे ताणें घातयला. सकाळच्या वेळा आमी कुरवून बसचे जाता की जायना म्हूण चिंतचे. कालच सांगले ते टेस्टिमनी 4 म्हयने थांबा नासतना पारगांव त्याचे विजा पयशे भरून रडोन सुम्या लागीं मागले. सुम्यान चिंतले दिसता नाका पुता तुवें बायल भुरग्या वट्टू बरो एक इंडियांतच एका सुवातेर रावचे. तुवें भिवचे नाका. त्या पारगांव इतले लाख भरून वचून तितलो सॅलरी तुका मेळना. हांव ह्याच गांवांत तुका सॅलरी दिता. ह्याच गांवांत जोशुआ 1:3 जोशुआ क्लेम करा द वर्ड ऑफ गॉड. ते जिवे सत बळोदीक म्हज्या मगाचे न्हू देव करता लॉंग टायमा खातीर. आमी घाय गडबड उत्साह करता वेग्गी आमी सकयल थंयच पडटा. त्या खातीर म्हज्या मगाचे 4 म्हयन्यान 4 रिती रेसिडेन्स रिट्रीट थांबोन आसतना केली.
विश्वासान मागले निमाणे पळ्या हे 4 महिन्यान तो आनी ते बायल म्हणटा की म्हजे भितरले सगळे जिवीत देवान बदलिले सवयो असली आनी कितें पुरां असली सगळे भितरला बदलिले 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 आता बायबल म्हजो जीव बायबल म्हजो जीव बायबल म्हजो जीव जीव सांग बायबल म्हजो जीव त्या खातीर त्या बायबलांत हांव जियेता आसा निमाणे देव म्हणालो पासपोर्ट घेवन येता आसतना भिया नाका म्हज्या बॉसान म्हाका ब्लॉक करून दवरले कित्याक 70,000 सॅलरी म्हाका पर मंथ मेळटली परगांव तशें म्हणून सडनली हांवें काम सोडलें बॉस म्हणा लागलो की सासनाक म्हजें तोंड पळोवंक ना ब्लॉक करून दवरलें तसो बॉस 4 म्हयन्या उपरांत सगळ्यो रिती म्हजें जिवीत बदलून पळया त्या दाळ अद्भुत जाता त्या दाळ अचप जाता त्या दाळ देव काम करता देवाक एक घडी तुका अमेरिका पावंक परतून म्हणटा देवाक एक घडी कित्याक अब्राहमाची आनी लोटाची ग्रेस काय इतली असली की परतून म्हणटा ऐका अब्राहमाची लोटाची ग्रेस काय इतली असली की तांची गोरवां तांची वस्त्रां तांचे बोकरे तांचे धन तांचे दिरवे आनी साकर सगळे इतले असले की तांकां सांगात रावोंक गांव पावानातलो खंय बायबल म्हणटा कोणाक अब्राहमाक लोटाक सांगात गांव पावनातलो तितली ग्रेस काय तांकां देवान दिली तर ह्या गांवांत एक बरें काम दिवंक देवाक कळीत ना जस्ट थिंक करा म्हज्या मोगाची न्हू चिंता देव तो देव देव तो देव देव तो देव देव तो देव सिंपल उतरान उलयता आसा कित्याक म्हळ्यार हांव लोकांचे जिविताचे टेस्टमनी पळयता आसा तांची उसारची उतरां तांचो भावार्थ तांचे दोन गळची दुकां ह्या 4 म्हयन्यान पयले देवान विसा करूंक ना ह्या 4 म्हयन्यान पयले ताका खंय पारगांव ट्राय केलें थंय धाडूंक ना 4 म्हयन्यान देवान आयसाय चॅप्टर 1 वर्स 18 पुता नॉयल ये बस हांव तूं बस करया कित्याक तूं म्हज्या मोगाचो आज उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की कित्याक तूं म्हज्या मोगाचो कित्याक हांव तुका सांडचो आनी सोडचो ना कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा हांव तुका आशिर्वादीत करता साम 115 वर्स 13 आमकां म्हणटा सर्वेस्परान भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो सर्वेस्पराचेर भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो म्हणया सर्वेस्पराचेर भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो म्हणया सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो सिंपल उतार हे मानून घेया हे काळजांत रोमोदी सॉरी म्हज्या मोगाचे न्हू 4 म्हयने देवान मांडावळी शिकयली पुता हे तुज्या भितर आसा हे काड उडय नाका ओ देवसराचे सकल हे पातांक नाका म्हाका तुका पारगांवांत वचून 1,20,000 सॅलरी दवरूंक नाका तुवें हांगा 15-20 लाख भोर न्हू तुका 1,30,000 पगार म्हाका थंय वचून दवरूंक नाका म्हाका जाय तुका त्या पावंड्यार दवरिशो ही म्हजी खुशी सर्ग आनी संसार असलो सर्वेस्पर देव तुजेर आज आशिर्वाद घालता म्हाका चनो पळया जसे ते जिवितांतले सगळे परिवर्तन कर जेजून त्या भितर कितें सगळें भायर काड जावंक आनी देव म्हणालो आता हांव एक नवें कार्य तुज्या खातीर करता ते आतांच करतले आनी आतांच ते दिश्टीक पडटले उतार म्हणटा आनी त्या बॉसाची काळीज बदलिले नाका म्हण चिंतल्या बॉसान ताका फोन केलो आनी कांयच उलयनासतना म्हणालो 3 वंट्यान हांव तुका सॅलरी दिता जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 बरोवन वमताच्या मापान पहिले देवाच्या उतरान देवान ताका भरले मागीर समस्येत हांव ताका परिहार केले म्हज्या मोगाचे 1,70,000 सॅलरी ताका बॉसान थारयले तुमी काल आयकलां बरें केलें कित्याक देवा असाध्य म्हणलें कितेंय सुना
त्या खातीर म्हणटा की आमकां साम 115 वर्स 15 and 16 म्हणटा की सर्ग सर्वेस्पराच्या अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणें मनशाक दिला. पृथ्वी ताणे मनशाक दिल्या. पृथ्वी कोणाक दिला? मनशाक दिल्या. कोणाक दिला? मनशाक दिल्या. आज जागो गादे बेसाय वावर कोणाक दिला? मनशाक दिल्या. मनशाक दिला. तुका पावर आनी अथॉरिटी आसा. पावर आनी अथॉरिटी आसा. तुका त्याच भुंयचे देवा खंय ना खंय वचून पावोंक साध्य आसा. म्हज्या मगाच्यान परतून म्हणटा अब्राहमाक आनी लोटाक सांगात रावोंक तो देश पावो ना खंय. उत्पत्ती पुस्तकान ह्या म्हज्या मगाच्यान भोव आपुरबायचे उतार कालचेच उतार हांव कंटिन्यू करता. उत्पत्ती पुस्तकान 22:12 वोळ 1 थावन एकडी आमी वाचच्या. जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 एकडी वाचच्या आमी. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें, सर्वेस्परान अब्राहमाक अशें म्हणलें की तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायजा गोत्रांतलो आनी गोत्रांतलो आणि तुझ्या बापायच्या आनी घरांतलो तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. भायर सर. देव म्हणटा तूं भायर सर. देव म्हणटा आज हांव तुका सांगता नॉयल, आज तुवें जिवीत तुवें बदलीचे. ह्या वायटांतल्यान तुवें भायर सराचें. ह्या वायटांतल्यान तुवें भायर सराचें. नाका ही देवसराचें सगळ्यात वायटपण तो कश्टी तें आसा तुवें थंयच्यान भायर येवंक जाय. आज पुता देश तुज्या कितें हांवें दवरला इतलो व्हडलो की तुवें जाय जाल्यार सगळें हांवें तयार करून दवरला. एक 10 सण एक 50 सण जाग्याक आमी इतले झगडटा. कित्याक एक पटी बसना आमी एक पटी बसना. हांव सुमार 4 म्हयन्या पयले जाल्ली एक घडीत हांव आज एक तुमच्या मुखार दवरता. आपुरबायचे कुटाम तांणी सांगाता बँड्रा येवन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की अशी आसली कितें हे उतार म्हाका चिंता आसतना सडनली म्हाका उडास आयलो. म्हज्या म्हाका चनो ह्या भयण्यांनी दोगांय जाणांनी दिल्ली टेस्टमनी आमी 14 जाणां भयणी. हांव बापाय 14 जाणां भयणी आनी 2 जाण भयणींनी आज आमकां कांयच नाका म्हणलें गांवची. आमी 2 जाणांन आमी एकामेक झगडटा आसा. कित्याक म्हणल्यार कित्याक म्हण कळीत ना. तांणी सोंड दिला आमकां आस्त. आमचेर 80 सेंट्स जागो आसा. आमी 40 कोणी एग्री ना. 40 तुका चल ना. ती म्हणटा 50 म्हाका जाय. मागीर हांवें सुरू केलें म्हाकाय अर्द्याक अर्द जायची म्हाकाय चड जायची. झगडले हांव 4-5 वर्सां आमच्या कोर्टान केस आसा सॉल्व जायना. आमी 2 जाण सांपड नासा. तासोय गोप येता म्हजोय गोप येता. घरान समाधान ना. 5 वर्सां थावन घरान समाधान ना. म्हाका हे 2 जाणां भुरगीं तिका हे 2 जाणां भुरगीं. दोगांयची भुरगीं सारकी नात. आमचे उतर आयकनात. चिडचिडटात रागान आसा. कितें कळत एकदम घरांत असमाधानाचो आत्मा काम केल्ल्या बरी आसा. कित्याक म्हण कळीत ना. ब्रदर आज हांवें कोर्टान घाला. कित्याक म्हळ्यार 4.5-5 वर्स झगडटा आसा. कित्याक म्हणल्यार आज ती आस्त आमकां जाय म्हज्या भुरग्यांक जाय म्हणून. एक दीस तुवें म्हणलें की भुरग्यांक जाय बेसांवां आस्त मदीक न्हय म्हणून. त्या दीस हांवें चिंतलें आमच्या घरान बेसांवां आसा गी. म्हजो घोव इतलो जोडटा सदां सांजेर पियेता. आमच्या घरान बेसांवां आसा गी. त्या दीस कुर्साच्या मुळान दिमी घाले आनी मागोंक सुरू केलें. हांवें मागलें आनी त्या दीस इतली रडली आपूण. आनी दुसऱ्या दिसा चापलान जायतो वेळ बसली आपूण. सम्या उलय म्हज्या लागीं हांवें कितें करचें. देव म्हणा लागलो गे बाये नांव काड म्हणा लागलो गे सदां हांव तुज्या उलयतें आसा. सोड भायरे तूं तयार न्हय. तुज्या 2 जाणांच्या भुरग्याचो फुडार म्हाका कळीत ना गी. तुज्या गांवाक चेंज करूं म्हाका कळीत ना गी. आज तूं म्हज्या सांगात आसा गी. म्हज्या लागीं राजी जावन आसा गी. 5 वर्सां एंटायर सगळे ते कुटाम कश्टां ते आसा जाल्यार तूं आज कोणा सांगात आसाय. खंय आसा तुजें दिर्वें. तुजी ग्रेस काय आस्त बोदीक गी ना. हांव ह्या कुर्सांत उमकळ्ळो जेजू तुजें दिर्वें जावन आसा गी बाये तुवें दिर्वें हो जेजू गी. ह्या समय असाध्य म्हणलें खंय तेंच ना. साम 115 वर्स 13 म्हणटा की सर्वेस्परान भियोन चलतालेचेर तो आशिर्वाद घालतालो. ल्हानाचेर तशें व्हडांचेर आशिर्वाद घालतालो. सर्वेस्पराचेर तूं भियोन चलताय. ल्हान जावं दी व्हड जावं दी म्हातारो जावं दी उतर पडलो जावं दी. आज सर्वेस्पर देव
भावा आणि बहिणी तुझे आशीर्वाद घालता. त्या दिवशी सगळं दीस त्याने स्पेंड केले. या सगळ्याचं कुमसार जाऊन म्हणा लागले की फादर 5 वर्सां कोर्टान केस का आम्ही जगट्ट्या साव आणि म्हजी बहीण फादर कितें करचें. ह्या सग पवित्र आत्म्याच्या भरतेन भरोन कुमसर आपूर बॅन कर मागणी कर. तो म्हणा लागलो की ती केस सोड तू भिया नाका. तुझ्या बहिणीक आपय राजी जा आनी सामको दुस्मान काय नाका. आमी एक जावया. कितें तुका दिवंक आसा म्हाका दिवन सोड. इतलेच म्हण पळय देव तुझ्या जिवितान काम करून सुरू करता. देव तुझ्या जिवितान काम करून सुरू करता. परतून वाचया जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 नंतर वाचया आमी. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें सर्वेस्परान अब्रामाक अशें म्हणलें की तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायजा गोत्रा मदलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आणि हांव तुका दाखयतालो त्या देशाक त्या देशांत वच. हांव दाखयता. सर्ग म्हज्या अधीन आसा. संसार म्हज्या अधीन आसा. सगळें म्हाका कळीत आसा. तुज्या भुरग्यांक त्यो कुसव्यान घाल्ले हांवें. तूं घोव दिल्लो हांवें. घर दिल्लें हांवें. भलायकी दिली हांवें. सगळें हांवें दिलां. तूं कित्याक लढतय. तूं कित्याक झगडटाय. तूं कित्याक आज तें जाय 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 म्हूण झगडोवन बसलाय. कित्याक म्हाका कळीत ना गे म्हज्या मगाच्या न्हू. ही भयणीन 2 दीस टायम घेतलो उपास कर मागले. एक दीस डायरेक्टली भयणीच्या घरा गेली. भयणीक शॉक. तूं कित्याक म्हज्या घरा आयलाय. घरांतल्यान भायर निकळ. ती म्हणा लागली घरांतल्यान मागीर भायर निकळटा. पयलें म्हाका थोडें उलोवंक आसा. उलोवंक एग्री ना. ही म्हणा लागली बाये तूं मालगडे म्हजेर कितें सूख जालां म्हाका बक्षी. एक टायमार म्हाका काजाराच्या वेळार तूं मालगडी जावन आसले. तुका काजार जाल्लें. तूं पारगांवांत आसले. काजाराच्या टायमाचेर पयशे नासले. मम्मी डॅडी लेगी तुवें सगळो काजाराचो खर्च म्हजो तुवें उखल्लाय. बऱ्या रिती तुवें म्हाका काजार केलें आनी म्हज्या घरचें सगळें तुवें हेल्प केलें. आज खंयचे आशेक पडोवन हांवें तुजेर केस केला. म्हाका बक्षी. म्हाका ह्या जाग्यान कांयच नाका. आमी राजी जावया. ह्या भयणीक शॉक. पूर्ण उडास आजुनी म्हज्या भयणीच्या काळजांत आसा न्ही गी. हांवें कितें उपकार केला म्हज्या भयणीक कळीत आसा न्ही गी. दोगीच जाणां वेग मारले. घट्ट धरले. तेणी रडोवंक लागली. बाय भयणी तो उडास आसा न्ही गे हांवें केल्लो. हांव कितले दीस जावन करगते आसा. हांवें म्हज्या भयणीक काजार केल्ले. हांवें म्हज्या भयणी हेल्प केल्ले. आनी काजार जावन 6 म्हयन्यांनी तुजो घोव सीक पडलो. त्या दिसा हांवें हेल्प केल्ले. सगळें उडास कान हांव रडोवन आसा. ही म्हणाली धाकटी भयण वय बाये तुवें केलाय सगळें म्हजी सूख जावन आसा. देव सरान म्हाका ब्लायंड केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू राजी जाली. सडनली मालगडे भयण म्हणा लागली जे जालां सगळें सोड म्हाका आस्त म्हाका एकल्याक नाका. तुय म्हजे भयण आमी सांगाता मेळून त्या आस्तीचें घर बांदया. एक घर बांदया आनी सगळ्यो आमी 4 जाण भयण्यो त्या घरांत आमी रावया. आनी कितें आसा 20 सन्स तुका 20 सन्स म्हाका आनीक 40 सन्सां 20 सन्स विकया. 20 सन्सां घर बांदून आमी 4 भयण्यो थंय बरें संतोषान रावया. रियली म्हज्या मोगाचें न्हू हे वर्तो संतोष हांगा टेस्टिमनी दिवंक आयली. ओन्ली ब्रदर देवाचे उतार आमच्या काळजान काम केलें. आमी एक घर बांदलां. बऱ्या अपुरबायन आमी आसा. देवान सगळ्या समस्येतावन सुटका आनी सडवण लाभयलें. उतार उडास तोरा अब्रामाक खंय आनी लॉटाक दोगांय जाणांकी सांगाता रावंक जावना. कित्याक म्हळ्यार ताची ग्रेस काय इतली आसली. अब्रामाक कांय नासलें. इतली ग्रेस काय आसली की ताची ग्रेस काय वाडोवन येताली. त्या खातीर उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-6 ओळ 12 आनी 13 म्हणटा भाव भयण्यांनो ह्या शुक्राच्या सकाळी आयकाय संदेश. हो संदेश उत्पत्ती जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 एकडे वाचया आमी. इसाकान त्या प्रदेशान बी इसाकांच्या प्रदेशान बी वंपले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी त्याच प्रदेशान 100 वांट्यांनी ताणे लुवले मुखार कित्याक सर्वेस प्रांताचेर आशीर्वाद घालो. सर्वेस प्रांताचेर आशीर्वाद घालो. सर्वेस प्रांताचेर आशीर्वाद घालो. मुखार ताचे धन दिरवे दीस वेता धन आणि दिरवे दीस वेता ताचे धन आणि दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले. कित्याक आशीर्वाद देवाचो. आशीर्वाद कोट खेसो न्हय. राग असो न्हय. द्वेष असो न्हय. मोसरा असो न्हय. डायवर्स असो न्हय. विंगडपण असो न्हय. लैंगिक संवय असो न्हय. म्हज्या मोगाचें हे सगळे खरगा
पातळ पवित्र बागेवर जिवीच्यो कुटुंबा सांगाता माया मोगान मेची येवया तेच एक बेसांव तेच एक आशीर्वाद तू तुझो घोव तू तुझी बायल तू तुझी भुरगीं एक माया एक पोटोन रावा जावं फुरो आमचेडे जायते आसा जावं फुरो आमगे जिद्द नासांव हट दर नासांव म्हज्या मोगाचें इम्पॉर्टंट तूं खंय वेचे इम्पॉर्टंट न्ही तुका देवान कित्या खातीर रचला तें इम्पॉर्टंट जावं आसा खंय वसाचें तें देवाक कळीत आसा परतून म्हणटा इम्पॉर्टंट आमी खंय वेचचें म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही इम्पॉर्टंट कित्या खातीर देवान तुका रचला आनी खंय वसाचें खंय येयचें सगळें देव तुका कळीत करता ह्या शुक्राचा दिसा तुजो दीस एक आशिर्वादाचो बेसांव असो कृपेचो जावं दी एक नंदन असो जावं दी दोनी हात आमचे उक्ते दवरया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आमी आज आराम करता आसतना त्या उतराचेर आज पातयेणी दवरन सगळी म्हज्या फाटल्यान आमचे दोळे धांपया सगळी सांगाता म्हज्या फाटल्यान वडातळा म्हणा साम चॅप्टर 119 वर्स 101 वाईटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वाईटाच्या मार्गार पांय दवरूंक वाईटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वाईटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं कित्याक नाका तुज्या उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो कित्याक दिता तुज्या उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो कित्याक दिता तुज्या उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो Psalm दिता 115 verse 15 and 16 सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालो सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद सर्ग आणि घालो. संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालो सर्ग आणि संसार रचलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद सर्ग घालो. सर्वेस्पराच्या अधीन आसा सर्ग सर्वेस्पराचे अधीन आसा पण पृथ्वी ताणे मनशाक दिला पण पृथ्वी ताणे मनशाक पण दिला पृथ्वी ताणे मनशाक दिला पण पृथ्वी ताणे मनशाक सोम्या दिला जेजू सोम्या तुझ्या जेजू, नावान तुझ्या नावान आमकां दिल्ल्या आमकां त्या दिल्ल्या जाग्याचेर त्या त्या जाग्याचेर, घराचेर घराचेर, हाता गेल्या कामाचेर गेल्या आमच्या कामाचेर, वावराचेर आमच्या आपल्या वावराचेर, मांडावळीचेर मांडावळीचेर, आमच्या जिविताचेर आमच्या आज जिविताचेर, मागता आज सोम्या मागता, जेजू सोम्या तुझ्या जेजू, रक्तान तुझ्या आमकां रक्तान, नितळ कर आमकां नितळ तुझ्या कर, रक्तान तुझ्या रक्तान, आमची भुरगीं नितळ जावं दी आमची भुरगीं नितळ जावं तुझ्या दे. दैवी सक्तेन तुझ्या दैवी आमची शक्तीनं भुरगीं बरो दी आमची भुरगीं बरो तुझ्या दे. दैवीक ध्यानान तुझ्या दैवीक आमची ध्यानान भुरगीं बरो दी आमची भुरगीं सोम्या बरो दे. जेजू तुझ्या नांवान सोम्या जेजू तुझ्या हांव नावान, तुझ्या भुरग्यांचेर हांव म्हज्या म्हज्या भुरग्यांचेर, नातरांचेर म्हज्या नातरांचेर आज हांव मागता आज हांव मागता. सगळ्या बंदडात हांव सगळ्या सगळ्या बंदडात पानगणीत हांव सगळ्या बंदडात काळोखाच्या हांव पदवेत हांव काळोखाच्या वायट पदवेत हांव सांगलेत हांव वायट सांगलेत तांकां हांव सुटका लाभय जेजू तांकां सुटका सोम्या लाभय जेजू. जेजू सोम्या आमच्या जेजू. भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक जाणवायेच्या ध्यानान भर जन्मायच्या आमच्या दिनांक भुरग्याक आमच्या दैवी भुरग्याक सक्त्यान भर दैवी सक्त्यान आमच्या भर. भुरग्याक आमच्या भुरग्याक बेसामानी भर बेसामानी आमच्या भर. भुरग्यांचेर आमच्या तुझी भुरग्यांचेर काकूत वताय तुझी काकूत हालेलुया हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या कोणा जेजू. आयसीयूत आसा कोणाक ICU व्हेंटिलेटर आसा, आसा व्हेंटिलेटर कोणाचें आसा, ऑपरेशन आसा कोणाचें ऑपरेशन पिड्यान आसा, वळवळटा पिड्यान कोणाचें वळवळटा, एग्जाम आसा कोणाचें exam कोणाचें आसा, इंटरव्यू आसा कोणाचें interview आसा, विजा खातीर ट्राय करते आसात जड एकल्यांचेर तुजी संगत वळोन येवं दे तांचेर आशीर्वादीत कर सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नासरात जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळं वायट सांगलेत हांव वायट बंदगणीत हांव सगळं अडकळत हांव सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दे सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दे हालेलुया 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 जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सुकरा सुदेश आमचो झाडांकलाचो आशीर्वादाचो बेसांवाचो करपेचो बऱ्या भलायकेचो आळसाय आमकां सोडन सोदे कितले भुरगे आळसायन सगळो घरा बसून आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुझे आळसाय तुका सोडन सोदया वळा सकाळच्या वेळा तो सुडसुडीत जा सुडसुडीत जा सुडसुडीत जा सुडसुडीत जा जेजू नासरताच्या नांवान तो सुडसुडीत जा कोणाचे इंटरव्यू आसा जेजू नासरताच्या नांवान त्या इंटरव्यू तो पास जावं दी पास जावं दी पास जावं दी कोणाचे सगळे मेडिकल आसा सगळे रिपोर्टाचे जेजूचे काल्वरीचे रगत वळून दे वळा वळून दे वळा कोणा वाटिको पिडा आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान या सगळ्याच्या वळा
तकलीफ उता उठोंक जायना परतून आज जेजू तुका बळ घटाय सकत येऊ दे वळा हालेलुया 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 जेजू तुझ्या नावान या लायनीर असल्या सगळ्याच्या वळा तुझे विश्वास तोला तुझ्या भुरग्याच्या जणक जिवित राहसाय मागते आसा हे जेजू ताचेर आशीर्वाद देवय तुझे कागद करपा बेसो होतय दैवी सत्तर वर जेजू हालेलुया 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 तुझ्या मगचनो कांतार आणि अशना चार टेस्टिमनी मात्र घालतले उडास सोरा तुझ्या मगचनो विशेष मांडावळ फालाच्या दिसा डिवाइन कॉल रिट्रीट सेंटर मुलकी ये आवडा संख्यान वेळ आसा ये ती सकाळी 9 वरां थावन 3 वरांपर्यंत विशेष आराधन मागणे तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक शेजारांक जाणकल्यांक सांगा लास्ट म्हयन्याक जायते टेस्टिमनी ह्या म्हयन्यात तुम्ही आयकतल्यात कित्याक म्हळ्यार देवाची उतराद्वारी तांकां बरेपण लाभले तशेंच म्हज्या मोगाच्यान सुमेची काकूत आनी ह्या वर्सा खंय रेसिडेन्स रिट्रीट आसा तुमकां ताबोर आसा मुलकी आसा ह्या वर्सा 3 दीस 4 दीस इवन बॉम्बे आसता आनी खंय पोट्टा आसा सो त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान एक रेसिडेन्स रिट्रीट करा कित्याक म्हळ्यार सुमेच्या मोगान आमी बळवून समोर रावया पळय भियानाकात खंयचे तुमचे कितें आयलां ते कशें सोडून वेता म्हण तुमी पळयतला मात्र न्ही आयिल्ल्याच्यान की 10 वांट्यान देव तुमकां उंच भरतलो परतून म्हणटा फाल्यां डिवाइन कॉल रिट्रीट सेंटर फादर अब्राहम फादर अनिल किरण हांव आमची टीम थोडी जाणां त्या सुवातेर आमी आसतले आनी सांजेर परतून पेकोवणे खातीर विशेष आराधन आसा फादरापान तुमकां एनोस केला सांजेर 5 तावन 8 वरांपर्यंत तांतूय कोणा रावोंक जाय तुमी रुमां बूक कर या तुमी रावया देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी आनी गुरपेन बरोव दी आज तुमचो पांय फातर आदाळनाशे सगळ्या वायटांतलो सर्गीचो बाप तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान राखूं दी सांबाळूं दी आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड गोवा थावन एक भाव देवान ताच्या पुताच्या आनी दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता तो म्हणटा म्हजे दुवेक सडनली ताच्या गुमट्यान कठीण दूख सुरू जालें आनी कितले वखद केल्यारय तें दूख गूण जावंक नासलें तवळ हांवें डिवाइन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षेन देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतले देवाचे कृपेन आतां म्हजे दुवेचे गुमट्यांतलें दूख कंप्लिटली गूण जाला तशेंच म्हज्या पुताक सोर थ्रॉट जाल्लें म्हळ्यार ताच्या गळ्यांत कठीण दूख आसतलें आनी कितले वखदां केल्यार तें दूख गूण जावंक नासलें तवळ सकाळीं दनपरां आनी संजेच्या युट्यूबरांच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन थंयसर मेळची देवाची उतरां आमी रिपीट करून मागतले देवान ताकाय आतां गूण केला आनी तोय बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरतां हांव तुका सांगतां भिये नाका हांव तुका आधार दितलो बॉम्बे थावन एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता तो म्हणटा म्हज्या बापायक सडनली ताप सुरू जालो आनी तो इतलो साप चड जालो की तो थंडेन कडकडतलो ताका सुमार 71 एज जावयेत त्या देखून आमी जायते भियेल्या आनी आमकां कितें करचें म्हूण कळीत जावंक ना तवळ सकाळींच्या आनी दनपराच्या मागण्यांत आमी भाग घेतले आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां आमी कळनासतना रिपीट करून मागण्या करून म्हज्या बापाय खातीर आमी मागले देवान आमच्या मागण्या आयकलें आनी सांजेच्या चाय पियेल्लो उपरांत म्हजो बापाय कंप्लिटली बरो जालो ताका कसलेच ताप ताच्या उपरांत आयिल्ले ना देखून आमी धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 27 म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली एक भयण मिरा रोड थावन देवान ताच्या भावाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या भावाचें लव अफेअर फेल जाल्ल्यान तो ताच्या उपरांत जायते डिप्रेशनार पडलो आनी आपूण काजारच जायना म्हूण बसून आसलो तवळ आमी सगळीं निराशी जाल्या आनी देवाचेर आमी विश्वास दवरलो डिवाइन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षेन देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून म्हज्या भावा खातीर आमी मागून आसल्या देवान आतां म्हजें मागणें आयकलें म्हज्या भावाक डिप्रेशनांतलो देवान कंप्लिटली भायर काडलो मात्र न्ही ताका एक बरी सैरीक मेळ्ळी आनी तो काजार जावन आतां बऱ्यान जिवन आसा देवान ताच्या जिवितांत कितले व्हडले बरेपण लाभयल्ले खातीर आमी धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 पयस थावन सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयतां
एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा एका फ्रेंडा थ्रू म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचें यूट्यूब लिंक मेळ्ळें आनी त्या दिसा थावन यूट्यूबार प्रसार जावचे सकाळीं दनपरां आनी संजेचे मागणें कळनासतना हांव पळयतां आनी थंयसर मेळचीं देवाचीं उतरां रिपीट करून हांव मागणें करतां. देवान ह्या मागण्या वरवीं जायते म्हज्या जिवितान बरेपण लाभयलां. म्हजी भलायकी केदाळाय पाड आसतली आनी तवळ तवळ म्हाका डॉक्टरा लागीं वचचें पडटलें आनी केन्ना थावन हांवें मागणें पळोवंक स्टार्ट केलें त्या दिसा थावन म्हजे सगळे भलायकीचे संबंधी प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. आतां म्हजी भलायकी बरी जाला, मात्र न्ही हांव चड आनी चड सुटसुडीत आसा. देवान ह्या मागण्या वरवीं म्हाका सदांच मागणें करूंक शिकयलां आनी देवाचे उतराची वळख म्हाका दिवन म्हाका ताज्या मोगान भरला देखून विशेश तरान हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी पंगडाचो आनी ब्रदर प्रकाशाचो उपकार बावडटां. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कळसो देव, म्हाका कितें असाध्य.